Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज या आयतारच्या बागी दिसा आम्ही समेस्त एका जाग्यार जमल्या देवाक आराधन करचे खातीर. देवाची उतर सांगता काही दोग वा एक म्हज्या नांवान जाता तांच्या मोदेगात हांव आसा म्हूण. ह्या उतराचेर बाबत दवन देवाक आराधन करचे खातीर ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमचे हर एकल्याचो प्राण आत्म आमची कोड आमचे जिवीत आमचे आपोणे काणगोन सर्वेस्पर देवा मुखार ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी आयल्या. आमी सगळीं उबे रावया आनी आमकांच आमी देवाच्या हातांत वपसून दिया. देवाक आराधन करचे खातीर, देवाची स्तुती करचे खातीर, देवाचें हजरपण भोगचे खातीर ह्या 6 दिसांनी काही म्हणी आमी सुकोन पडल्या जाल्यार देवाच्या पांयां तळे येवच्या पयले आमच्या जिवितांत आमचे अस्कतकाय मरीपात, आमचे उणेपणां मरीपात, काही म्हणी देवाचें स्वरूप आमी होगडायलें जाल्यार जेजूच्या नांवान बापा लागीं आमी बक्षणे मागया. कित्याक तो बक्षसो देव, मोग करचो देव, आमकां सोलोवचो देव. आमी कितली अस्कतकायेंत देवाची सकत वा जेजूच्या नांवाचें बोळ आमकां आसा. तें देखून आराधन करच्या पयलें एक किर्तनगाराची एक उतार आमी वाचया. 95 किर्तनांत पयली, दुसरी आनी तिसरी वोळ आमी वाचया. येया सरेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तरणाच्या कडपाक वाखाणुया, स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, गितां गायन ताका वाखाणुया. कित्याक सर्वेस्पर व्हरतो देव, सगळ्या देवाप्रास व्हरतो राय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक आमी आराधन करचो देव, व्हरतो देव, सगळ्या ह्या संवसारांत आसलेल्या सगळ्या देवाप्रास आमच्या देवाचें बळ विशेष जावन आसा. Amen. आमच्या देवाच्या नांवाची पदवी विशेष जावन आसा. कितें मनशा जिवितांत असाध्य म्हणलें आसा तें जेजूच्या नांवान साद जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून तेच बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो जावन आसा त्या त्रिएका देवाक आमी मान करया, आराधन करया, स्तुती करया आनी ताची आमी महिमा गावया.
पूत आणि पवित्र आत्मा जावन आसतो त्रिएक देव. त्या त्रिएक देवा करादान करत आसतना आमची पिडा शिडा पयस वता. देवाचें समाधान सर्गींचें रास आमकां वेडो घालता. कितलो व्हडलो पातकी मनीस जाल्यार देवाक वळखून हांव वचकत देवा हांव सुकोन पडलो जाल्यार तूं म्हजी काकूळ करताय म्हूण ताका उलो मारतना देव आमच्या जिवितांत आदार जावन येता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. ह्या संवसारांत नितीवन म्हणलो कोणूच ना. आमी हर एकले क्रिस्ताच्या रक्ताक पळोवन नितीवन जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. आमच्या सगळ्या संवसारांत आसलेल्या हर एक आमच्या भाव भयणीचें मौन एक ना जाल्यार आमच्या घरांत आशिल्लें आमच्या कुटुंबाचें सांद्याचें मौन एक ना जाल्यार पावडतना आमी मागणें करतना बापा क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात आमच्या हर एकल्याचें मौन एक तुवें केलाय म्हणलो बावडताना आमी देवाक करादान करतना क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात देवान आमकां दिल्लें तें मौन तें आमचें जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. त्याच देवाक आमकां राखल्या सांबाळल्या सलयल्या त्या देवाक आमी गीत गावन म्हणया. अनुदिन ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ क्षण क्षणವು ವಂದನೆ म्हणटा आमी मान करया. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. अनुदिन ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅಣಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನೇ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನೇ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವು ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ಪ್ರಯಾಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವು ನೀಡು ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಓ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ
ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಓ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ನಿಮಿಷ ನಿಮಿಷಗಳಲ್ಲಿ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ನೀನು ಕಾಪಾಡುತ್ತೆ, ನಮ್ಮನ್ನು ನೀನು ನಡೆಸುತ್ತೆ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವು ನಮ್ಮನ್ನು ಆವರಿಸಿಕೊಂಡದಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಯಾಕೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದಿ? ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಲು, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯಲು, ಪ್ರತಿದಿನ ನಮ್ಮನ್ನು ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ ಇದ್ದು ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ನಿನ್ನ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಪ್ರತಿದಿನ ನಮ್ಮನ್ನು ನೀನು ನೋಡುವ ದೇವರಾಗಿದ್ದಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಅದೇ ದೇವರಿಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡಿ ನಾವು ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್.
ससनाच्या ससनाक तुका हांव अर्घ दिवंक फावो कित्याक तुवें म्हाका रचलाय आवयच्या गर्भांत 9 म्हयने सुरक्षीत तुवें म्हाका दवरलाय भुमीच्या ह्या भुमींत हाडून म्हाका इतलीं वर्सां तुवें म्हाका चलयलाय वायट जिणयेंतावन बऱ्या जिणयेक तुवें म्हाका परतिलाय खोट्या नालिसाच्या जिणयेंतावन तुज्या कुर्साच्या वाटेक तुवें म्हाका परतिलाय देखून हांव तुका अर्गां दितां देखून हांव तुका होगलाप दितां देखून हांव तुजी स्तुती करतां हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. होगलाप दितां जेजू हांव होगलाप दितां जेजू होगलाप दितां जेजू म्हज्या काळजा हांव होगलाप दितां जेजू हांव होगलाप दितां जेजू हांव होगलाप दितां जेजू काळजा हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजा हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू हांव अर्गां दितां जेजू काळजा हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू म्हज्या काळजा हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू हांव संतोश पावतां जेजू काळजा हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू म्हज्या काळजा हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू हांव जय जय म्हणटां जेजू काळजा हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू म्हज्या काळजा हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू हांव मोग करतां जेजू काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू म्हज्या काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू काळजा हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू काळजा तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू म्हज्या काळजा तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू तूं राव सोम्या जेजू काळजा हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू म्हज्या काळजान हांव कलतो रावतां जेजू हांव कलतो रावतां जेजू कलतो रावतां जेजू काळजान ओय सोम्या म्हजें काळीस तुवें रावच्या खातीर खालतें कर कीर्तनगार म्हणटा 50 वंदने कीर्तनांत 17व्या बोळींत एक दुखेस्तांनी कलतें काळीस देवाक मनवता तें बलिदान दुखेस्तांनी कलत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय देखून आमी एक घडये बोर देवा मुखार दिंबी घालया आनी आमकां समिताच्या आदीन समर्पण करया पाक नमान करता आमकां समर्पिता मग तुजो करता बापा
समर्पिता मग मुझो करता जे सकनामान करता आमका समर्पिता मग तुझो करता आत्म्यान मन करता आमका समर्पिता मग तुझो करता. बापू तनी पवित्रात्मा जावनच छात्री एका देवाचे उतार आयकोवचे खातीर आमकां सामी तुज्या अधीन करता. बापू तनी पवित्रात्मा जावनच छात्री एका देवा तुज्या पांयांतळ आमी आयल्या. तुका आराधन आमी केलें, तुजी स्तुती आमी केल्या, आतां तुज्या मुखार आमी सरपडटा. हे या तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन ववयतले न्हू, हांव तुमकां विशय दिता म्हण तुवें सांगलाय. जरमाया मोत मोर मोर म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते घट हांव तुका सांगतलो म्हण तुवें सांगलाय. आराधन कर स्तुती कर आमी तुका उलो मारलो सरेस्पर देवा. तुका उलो मारतना हालेलुया सर्गार्थान तूं देव न्हयलय. किता कीर्तनगार 22:3 सांगता इस्रायलच्या स्तुतयेचेर हांव म्हजें बिडार बांदतलो म्हणून. हे सरेस्पर तुका आराधन करतना स्तुती करतना क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताचेर आमी पवित्र म्हणल्या बसवण्यान पवित्र म्हणल्या हालेलुया. तें आपण कणगोन क्रिस्ताच्या रक्तामारी तुवें आमकां दिल्लें पवित्रपण कणगोन तुका आमी उलो मारतना बापा तुजें पवित्रपण आमचें जावं दी. तुजी काकोळ तो आमचें जावं दी. ह्या घडये संपूर्ण रितीन आमी तुका समर्पण करना हालेलुया. तुका आमी उलो मारला सरेस्पर देवा. ह्या घडये आमी तुज्या पांयांतला सरपडता सरेस्पर देवा. आनी आमचें सगळें तुज्या अधीन करतना आमच्या हर एका परिस्थितीक तूं उलय, आमच्या कश्टांक तूं उलय, आमच्या सलवण्यांक तूं उलय, आमच्या जिवितांत येयल्या हर एका परिस्थितीक तुवें उलय जाय. अशें बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक महिमा जावं दी. तूं उलयता आसतना आमच्या जिवितांत आसली पिडा शिडा घोण जावं दी. आमच्या जिवितांतलो शिराप नपय जावं दी. आमच्या जिवितांतली हर एक दुश्मनकाय, हर एक वायटाचें बोळ, खंतीपेजरेचें बोळ, सलवणीचें बोळ, माटपंतीचें बोळ, पितीसपणाचें बोळ तुज्या मुखार सरपडून दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या आयताराच्या बागी दिसा वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा आमी समेश एका काळजाचे आनी एका मनाचे जावन देवाक आराधन करूंक आमी आयल्या. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा ताची स्तुती केली. कीर्तन 81 आतां सांगता उगड तुजें तोंड हांव तें संतोशान भरतलो. कितलें हांव देवाक हरसूंच्यात म्हजें तोंड हांव उगडटा गे तितलें म्हजें जिवीत संतोशान भरता. प्रेज गॉड. त्या देखून ह्या आयताराच्या बागी दिसा हप्त्याच्या पयल्या दिसा देवान आमकां केल्या सर उपकाराक आमी अर्घां दिलें, ताची स्तुती केलें. आतां देवाचें उतार आयकोवचे खातीर एक घडी भर आमी मागणें करया. बापा जेजूच्या नांवान तुज्या पांयांत आमी आयल्या. पवित्र आत्म्याक आमचो मजतदार जावन दिलाय. त्या पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तुका आमी उलो मारता. देवान क्रिस्ता मारिपा दिलो आत्मो तुज्या विशयांत उलोवंक, क्रिस्ताक साक्षावंक, देवाचे उतार देवाचे कुशे प्रकार सर्गीचो संदेशान प्रगट करूंक आनी समुद्राच्या हर एका काळोखाच्या सक्त्यांतले सुटका जावन हर एका गडितांनी उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक तुजे उतार आज तूं आमचे लागीं उलय. तुजे उतार उलयता आसतना काळोख पयस जावं दी, उजवाड येवं दी आमच्या घरांत. आयकतले हर एकल्यान थंय तांच्या काळजांत, तांच्या जिवितांत, तांच्या घरांत, कुटुंबांत, भुरग्या बळांत थंय तुज्या उतराचो उजवाड फांकय. त्या उतराक अधीन जावंक तूं करपा दी आनी सगळें तुज्या कुशे प्रकार तूं कर. म्हजी उलोवची जीब पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवंक करपा दिवं दी. हांवें उलोवचें खंयचेंच उतार म्हजें जायनासतना तो सर्गीचो संदेश जावन तें बदलीचें म्हूण मागता.
हे प्रार्थना करता बापा तुझ्या एकल्याच पुता जेजूच्या नावान आमेन. हालेलुया. आयचो संदेश जावन आसा, देवान म्हाका अभिषेक केला, देवान म्हाका ऑलरेडी एनॉयंट केला. ते एनॉयंटींग दीस वेता वेता ते वाडय जाय जाल्यार दीस वेता वेता मुजे थंय एक उर्बा उपजा जाय जाल्यार हांवें कितें करीत जाय. पयलें उर्बा मुजे थंय यें जाय, मुजे थंय एक उज्जीवन यें जाय, म्हाका एक आशा आसा जाय, हांवें कालेमिणी करीत जाय. म्हजें एनॉयंटींग देवान क्रिस्तांव मरिपात म्हाका दिल्लें तें एनॉयंटींग तें वाडय जाय जाल्यार हांवें कितें करीत जाय. त्या देखून आयचो संदेश मातेवाच्या वांजेलांत 5वो अध्याय 11वी वळींतल्यान आमी वाचून घेवया. 11 आनी 12 वळ. मुजे पोसो तुमकां आत्मान सोसूंक, दगदणी बगूंक आनी सर तरेचीं घडपां करून तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सरकार राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आशिल्ल्या प्रवादांकी ताणें तशेंच दखदिल्यात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन हांवें करचें हर एक सर्गींच्या राजा खातीर म्हूण हांवें करीत जाय. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून पयलें हांवें जाणा जाय हांव कोण गे म्हूण. देवान म्हाका विंचून काडलो उद्देश कितें आनी देवान म्हज्या मरिपात कितें करूंक देव आशेता आनी हांव कोण जावन आसा तें पयलें हांवें जाणा जायचें. क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसलें एका व्यक्तीन पयलें हांवें कोण म्हूण जाणा जायचें. हालेलुया. हांगासर सांगता, मुजे पोसो तुमकां आत्मान सोसूंक, दगदणी बगूंक, सरतांचें घडपां करून तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. हालेलुया. क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून वा क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन क्रिस्ताचो सर्वस्व म्हणून हांवें काणकोण ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना अपमान, निंदा, तिरस्कार, विरोधपण म्हज्या जिवितांत आसा, ना म्हणूंक जायना. त्या देखून हें सगळें सोंशिचें जाल्यार पयलें हांव कोण म्हूण हांवें जाणा जायचें. क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन देवान म्हाका दिल्लें मिसांव कितें, हांव एक प्रवादी गे, हांव एक क्रिस्ताचो भक्त गे वा क्रिस्ताचो शिश्य गे वा क्रिस्ताचो फॉलोवर गे वा क्रिस्तच देवाचें उतार म्हूण पातयतलो गे. तर हें तूं सत म्हणटाय जाल्यार तुज्या जिवितांत दगदणी तुका सुकना. हालेलुया. हालेलुया. एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक, एका प्रवादीक, ह्या शिशाक वा क्रिस्ताक फॉलो करतल्याक वा क्रिस्त देवाचें उतार म्हूण सत म्हणटल्याक, जेजू जेजू म्हणटल्याक न्हय. तुमी सोम्या सोम्या म्हूण म्हाका उलो मारतात कोणूच सर्गींच्या राजान रीग आसना. कोण म्हजे उतार पाळटा पळय तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. सोम्या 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 म्हण कोणी उलो मारतलो तो सर्गींच्या राजान रिगाना. सोमी कितें सांगता पळय वा सोमी उतार जावन आसा म्हूण कोण सत म्हणटा पळय तो मात्र सर्गींच्या राजांत रिगता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून आयचो संदेश म्हजें क्रिस्तांव मरिपात दिल्लें तें एनॉयंटींग तें वृद्धी जायचें जाल्यार हांवें क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन हर एका घडीतांनी म्हाका मेळच्या हक मनांत
हांवें संतोष पावसाय. हालेलुया, हालेलुया. संतोष पावल्यार मात्र म्हाका म्हज्या मिसामांत जीक आसा. हालेलुया. म्हाका हांवच्या हर एका परिस्थितीन हांवें संतोष पावल्यार मात्र हांव जैत जोडोंक शकता. कित्याक क्रिस्तान जैत जोडलां आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक कितलेय अपमान, कितलेय निंदा, कितलेय तिरस्कार आयले रे, जैत ताजेंच जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून हें सगळें हांगासर सांगता घडपाक कर. म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक, जेजू म्हणटा म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी बगोवंक आनी सर तरेची घडपाक करन तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी कितले भागी. हालेलुया. क्रिस्त उतार म्हणून स्वीकार केल्या उपरांत पयले आमी क्रिस्त उतार म्हणून स्वीकार करच्या पयले आमी सत म्हणटले हांव क्रिस्त आल्तरीर आसा, क्रिस्त इगर्जींत आसा, वा क्रिस्त खंयच्याय वस्तूंत आसा, वा क्रिस्त हांगा आसा, वा क्रिस्त थंय आसा म्हणून आमी सत म्हणटले हांव. केदाळा देवाचें उतार आमकां मेळ्ळें गे, वा बायबल वाचूंक आमी सुरू केलें गे, त्या दाळा आमकां कळ्ळें क्रिस्त खंय आसा गे म्हणून. क्रिस्त खंयसरी ना, क्रिस्त उतरांत मात्र आसा. हालेलुया. त्या देखून उतार आमच्या जिवितांत येवच्या पयलें जेजू हातूं आसा, जेजू तांतू आसा, जेजू तांतू आसा म्हणून आमी पातयेवन जियेत आसतना कोणीय आमकां अपमान करनातले, कोणीय आमकां कितेंच म्हणनातले. त्या दाळा जेजू उतरांत आसा म्हूण हांवें रिसीव केलें गे, उतराक हांवें धरलें गे, त्या दाळा आमकां अपमान सुरू जाले. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या जिवितांत फर्स्ट टायम देव उलयलो आनी म्हणालो तूं तुजी जीब बंद करशी जाल्यार हांव तुका ब्लेस करता म्हूण. हालेलुया. केदाळा संवसारी संगतेक, संवसाराच्या गम्मताक, या संवसाराच्या आशेक, वा संवसाराच्या कुशलेक कितें सकड हालेलुया या जिबे मरिपात, वा तोंडा मरिपात, वोंटा मरिपात कितें रुचीक जें आसा संवसाराचें तें हांवें हालेलुया हे उतरा प्रकार हांवें सांडलें गे. त्या दाळा देवान म्हाका ब्लेस केलें. पूण अपमान, निंदा, तिरस्कार, विरोधपण हांवें सोंसिचें पडलें. घडपाकन उलोवचेंय म्हाका आयकोंक मेळ्ळें. हालेलुया, हालेलुया. पूण घडपाक आयकोंक मेळिल्ल्या वेळार पयलें हांव गम्मतां करतलो, सोरो पियेतलो, मजा करतलो, व्यभिचार करतलो, वायट करतलो, बिडी सिगरेट ओडटलो. तें सगळें करना आसतना मनीस म्हाका बरोसो म्हणटलो, मनीस म्हाका बरोसो म्हणटलो. केदाळा उतार म्हज्या जिवितांत येवन म्हजी कूड देवाचें मंदीर म्हण म्हाका कळिल्ल्या कुडले देव खंयच्याय जाग्यार रावना, देवाचो महिमेवंत आत्मा म्हजे थंय रावता म्हूण म्हाका देवाच्या उतरान उगडापें केल्ल्या कुडले ह्या संगतींतावन देवान म्हाका सुटका दिलें. आनी ह्या संगतींतावन भायर आयिल्ल्या कुडले पयलें म्हाका हालीं ही पूर अन्नाडी कामां करता आसतना मनीस म्हाका बरें म्हणटलो. पूण केदाळ ही अन्नाडी कामां सोडन देवाच्या उतराक हांवें सत मानूंक सुरू केलें गे. त्या दाळा मनशांनी म्हाका तिरस्कार करूंक सुरू केलें. मनशांनी म्हाका हाणें जात सोडला म्हूण सांगूंक सुरू केलें. मनशांनी म्हाका हाणें मालगाड्यांचो भावार्थ सांडला म्हूण सांगूंक सुरू केलें. साबार जाणांनी म्हाका म्हणलें तुज्या आई बाबान तुका हिंदी शिकयलें गे म्हूण म्हाका हल्क करूंक सुरू केलें. साबार जाणांनी म्हजें घरा बागेल सोडलें. साबार जाणांनी आमचेर येवचें सोडलें.
मुझ्याकडे टॅक्सी आली 6 जणांनी मुझी टॅक्सी सांगची सोडली एकच एक कारणा खातीर देव उतार जावन आसा म्हणून हांवें रिसीव केल्ले कडले उतरां विरोध आशिल्लें हांवें सांगलें हालेलुया दिसाक 250 तेर्स हांव करतलो हालेलुया केदळा उतार म्हाका मेळ्ळें गी मुरी आमच्या बसत विनंती करना जेजून काही सांगना जेजू म्हणलो हांव तुमकां एक मजतदार दितलो तो पवित्र आत्मो सदां तुमचे समय आसतलो आनी तो तुमच्या बसत अस्कार सुस्कारांनी विनंती करता म्हणून रोमन्स 28:26 सांगलें उतार म्हाका मेळ्ळ्या कडले 250 तेर्स करचे हांवें बंद केले हालेलुया हे बंद केल्ल्या कडले पवित्र आत्मा म्हजो मजतदार म्हूण म्हाका कळिल्ल्या कडले म्हाका अकमान मेळ्ळें म्हज्या घरांत हांव मेळ्ळें म्हज्या बायले भुरग्यांत हांव मेळ्ळें म्हज्या कुटुंबांत हांव म्हाका मेळ्ळें खंयच्या चर्चाक हांव वेतालो की थंय म्हाका मेळ्ळें म्हज्या शेजाऱ्यांत म्हाका मेळ्ळें एकच एक कारण देवचे उतार हांवें रिसीव केल्या उपरांत हालेलुया देवाचें उतार रिसीव केल्या उपरांत आयतारा दीस भाडें करचें हांवें सोडलें कित्याक आयताराचो दीस तो देवाचो दीस देवान 6 दीस रचले आनी 7व्या दिसा ताणें विश्वास घेतलो आनी 7वो दीस ताणें ब्लेस केल्ल्या निमती त्या 7व्या दिसाक रेस्पेक्ट दिवच्या खातीर हांवें आयतारा दिसाची सगळीं हालेलुया म्हजे बिझनेस हांवें बंद केलें तो दीस देवाचो दीस म्हण हांवें ताका रेस्पेक्ट दिवंक सुरू केल्ल्या कडले मनशांनी म्हाका तिरस्कार करूंक सुरू केलें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मनशांनी म्हाका हंकार आयला म्हणून सांगूंक सुरू केलें एकच एक कारण देवाच्या शब्दाक हांव अधीन जालो वा देवाचो शब्द आयिल्ल्या कडले त्या शब्दा प्रकार हांवें जियेचें म्हण म्हाका एक आशा आयली त्या दाळा म्हाका आत्मान सत्संग मेळ्ळें हालेलुया हालेलुया त्या देखून हांगासर देवाचें उतर म्हणटा म्हजे बसत तुमकां आत्मान सत्संग दगदणी बगोवंक आनी सर तरेचें घडपाक तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळ्ळां जाल्यार तुमी कितले बागी घडपा करूंक लोकांनी सुरू केलें वो आमच्या पंगडांत हांव वा आमच्या चर्चांतून भायर गेल्या आनी दुसऱ्या पंगडाच्यांनी हांकां पयशे दिल्यात म्हण एनावन्स करूंक सुरू केलें हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या पयशा खातीर हाणें आमची चर्च सोडल्या आनी दुसऱ्या पंगडाक तो जॉयन जाला म्हणली घडपाक करून उलोवंक सुरू केलें हालेलुया हालेलुया देवाच्या उतरांक स्पश्ट सांगता पळय जेजू म्हणटा म्हज्या पासत तुमकां आत्मान ससूंक दगदणी बगोवंक सर तरांची घडपाक तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळ्ळां जाल्यार तुमी कितले बागी पोर एक भयण म्हाका म्हणटली केदाळा तिणें व्हडली चर्च सोडून दुसऱ्या स्वताच्या आत्म्यान आनी स्वतान आराधन करच्या चर्चाक वचून जॉयन जाले गे आनी हालेलुया भावार्थी भुरग्यां लागीं एक भावार्थी चेड्या लागीं काजार जावंक तिणें प्लॅन केलें गे त्या दाळा ताची कुटुंबाची म्हणूंक ताणें सुरू केलें हालेलुया तुवें सायबा वट्ट काजार जाल्यार व्हडनी तुवें हिंदू वट्ट काजार जाल्यार व्हडनी पूण आमच्या पंगडांत हांव दुसऱ्या पंगडाक गेल्यान पळय तांच्या सांगता हालेलुया तुवें गेल्ली व्हडली चूक केलाय म्हणलें गे हालेलुया तूं सायबा सांगता गेल्यार आमकां कांय बेजार नातलें तूं हिंदुआ सांगता काजार जाल्यार म्हाका कांय बेजार नातलें पूण हालेलुया ह्याम कोणाच्या वाटेन आशिल्ल्या हालेलुया तसल्या पंगडा सांगता तूं गेलाय न्ही म्हण दुरसंग सुरू जाली गे प्रेज द लॉर्ड पळया
हालेलुया. क्रिस्ताक सोमी म्हळ्यार क्रिस्त उतार जावन आसा म्हण रिसीव केल्ल्या कुडलें मालगडेचे संप्रदाय सोडून आत्म्यान आनी सतान आराधन करच्या. हालेलुया. वा पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हणून स्वीकार केल्ल्या त्या जागाक गेल्ल्या कुडले हालेलुया सैतानाक कळलें वो आत्मो बचाव जाता. हालेलुया. वो आत्मो देवाक महिमा हाडटा. वो आत्मो हालेलुया सर्गींच्या राजाक हालेलुया योग्य जावंक हालेलुया प्रयत्न करता म्हणून सैतानाक कळल्या वरवीं हालेलुया ती बहीण हालेलुया उलयली देवाच्या प्रेरणांनी. हालेलुया. देवाच्या दुश्मनान तिच्या मुखांत उलयलें. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून जेजू म्हणटा उतार आयिल्ले कुडले आमकां आत्मान मेळटा. उतार आयिल्ले कुडले गडपां करून लोक आमच्या विशयांत उलयता. उतार आयिल्ले कुडले तुजेर शिराप पडला म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमचेर शिराप पडूं ना. कोणी आमचो शिराप काडला पळय कोणी आमची बदकां बोक्षिल्यान पळय त्या देवा थंय आमी एकवटल्या. हालेलुया. त्या देखून जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 15 तिसरी आनी 7वी ओळ अशें सांगता. जॉन चॅप्टर 15 तिसरी आनी 7वी ओळ अशें सांगता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या पंट्या बरी जाल्यात. हालेलुया. देवाचें उतर आयिल्ले कुडले देवाचें उतर सांगता आमी नितळ जाता. काही म्हळ्यार देवाच्या खुशे विरोध कितें आसा गे तें आमचे तावन मेकलें जाता. हालेलुया. खंयचीय आमची पातकां कोणेय बक्षूंक जायनात आनी आमची पातकां कोणा कडेन सांगल्यार ती बक्षूंक जायना. आमची पातकां कोण आयकता आनी कोण आमची पातकां आयकता ताची पातकां आनी सांगतल्याची पातकां देवाच्या उतरांत म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान नितळ केल्यांत. हालेलुया. ते उतार आयिल्ले कुडले म्हाका कळटा म्हजी पातकां बोगसूंची देवाच्या उतरां मारी म्हळ्यार उतार आयिल्ले कुडले हांव एक पातकी म्हूण म्हाका कळटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. ह्या उतार आयिल्ले कुडले काळोख खंयचे उजवाड खंयचे म्हाका कळटा. उतार आयिल्ले कुडले हांव खंयच्या वायटाची जिणी जियेता गे वा बरी जिणी जियेता गे म्हण म्हाका कळटा. हांगासर म्हणटा पळय तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या पंट्या बरी जाल्यात. त्या देखून खंयचोय व्यक्ती आमकां नितळ करिना. आमच्या घराक येवन हालेलुया कालें उदक शिंपटयल्यार आमी नितळ जायना. हालेलुया. देवाचें उतार आयिल्ले कुडे आमी नितळ जाता. त्या देखून थोडे व्हडले अपंगडाचे घराघरांनी येवन उदक शिंपटयतात. देखलें हांवें उदक देवाळाच्या उजव्यातान वाळून येवचें कोणासरची तें उदक पावलें तें बचाव जालें. म्हळ्यार उदक आमकां बचाव करिना. देवाच्या तोंडांतल्यान येवचें उतार वा जेजू क्रिस्ताचे उतार आमकां बचाव करता वा सत्कळीत करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून जॉन 15:3 सांगता तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या पंट्या बरी जाल्यात. त्या देखून 7वें उतर सांगता तुमी म्हजे थंय रावशे जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयत तुमकां मेळटलें. हालेलुया. एका मनशा थंय उतर आयिल्ले कुडले ताच्या मागण्याची रीत चेंज जाता. पयलीं आमकां मागणें करचें जाल्यार भूक जाय जालो. हालेलुया. भूक नासतना आमकां मागणें करूंक जायना. हातांत काले मिणी नासतना आमचे कडेन मागणें करूंक जायना.
आल्तारीक लाईट घालिनासतना आमकां मागणें करूंक जायना. उतार आयिल्ल्या कुडले हालेलुया आमचे मागण्याची रीत बदल जाली. हालेलुया. उतार आयिल्ल्या कुडले आमी देवाची स्तुती करूंक स्टार्ट केलें. उतार आयिल्ल्या कुडले आमच्या जिवितांत एक संतोष हालेलुया प्रगट जालो. त्या देखून जेजू हांगा म्हणटा 7व्या अध्यायांत, तुमी म्हजे थंय रावचे जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागया तुमकां मेळटलें. उतार आयिल्ल्या कुडले आंगोणे घालचे बंद जाले. उतार आयिल्ल्या कुडले पवित्र आत्म्या विरोध कितें सकट आमी तो मजतदार हो मजतदार काण गेला पळय ते आमचे तोंड मेकलें जालें. पवित्र आत्म्या कडेन मागोवंक आमी स्टार्ट केलें. पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कुळार आमकां एक धैर्य मेळ्ळें. कोणी आमच्या मुखार आमचे कडेन कितें विचारूंक आयल्यार तांकां जबाब दिवची कॅपॅसिटी पवित्र आत्म्यान आमकां दिली. हालेलुया. म्हळ्यार बिया बरीत जिवितांत आमकां सुटका मेळ्ळें. उतार आयिल्ल्या कुडले आमच्या भितरलें बें नपय जाता. कोणाक कशें भियेना. उतार नातलो मनीस मात्र भियेता. उतार आसलो मनीस कोणाकय भियेना. हालेलुया. उतार आसलो मनीस देवाक मात्र भियेता. प्रेज गॉड. हालेलुया. उतार आसलो मनीस बापायच्या ग्रेस्तकायेक भियेना. बापायच्या आस्तबदीक आशेना. उतार आसलो मनीस खंयच्याय कुटुंबाच्या हालेलुया पयशाच्या बळाक भियेना. भाव भयणीच्या पयशाच्या बळाक भियेना. तांच्या अधिकाराक तो भियेना. हालेलुया. कित्याक उतार आयिल्ले कुडले उतार ताका राखता म्हणलें ताका स्पश्ट कळटा. हालेलुया. कित्याक आमकां रचयलें कोणें देवाच्या उतरान जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून जोंच्या वांजलांत पयल्या अध्यायांत आमी पळोवन घेवया. एक उतार. वेळा काळा वरवीं शब्द आशिल्लो. शब्द देवा समय आशिल्लो. शब्द देवदान आशिल्लो. वेळा काळा परवींसूच तो देवा समय आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मरिपा रचन जाल्ल्यो आनी रचली खंयचीच वस्तू ताचे बिन आयिल्ली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवचो मनशाकडे असो उजवाड जावंक पावलो. हालेलुया. रचल्या हर एका वस्तून उतरां तावन जीव जडलो. हालेलुया. त्या देखून उतार आसल्यार मात्र आमच्या जिवितांत आमी जियोंक शकता. उतार आयिल्ल्या कुडले आमकां बळ मेळ्ळें. उतार आयिल्ल्या कुडले आमचें बें गेलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून उतार देव म्हणून सतमनल्या कुडले सैतानाची हर एक बळ नापयस जालें. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. केदाळा देव उतार जावन आसा म्हूण एकलो व्यक्ती सतमनता गे वा देव उतार जावन आसा म्हूण ताका उगडापेन जाता गे ताच्या जिवितांत असलो काळोख नापयस जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. केदाळ एकलो व्यक्ती ते उतार जाता म्हणून रिसीव करता गे ताच्या जिवितांत येयले हर एका खर्गांक फुल स्टॉप पडटा. हालेलुया. सगळे संप्रदाय नापयता. त्या देखून सैतान सगळे मागणी कर नो प्रॉब्लेम म्हणटा. उतार आयिल्ल्या कुडले हालेलुया ताका मंडे बेच्चे जाता. एक दीस एका सेवकान म्हाका सांगलें तुवें एक 2 उतरां सांतेराजा विशयान सांगाचे म्हणलो. ताका हांवें सांगलें सांतेराजान म्हज्या बसत रगत वारोंक ना. म्हज्या बसत रगत वारयल्लें जेजू क्रिस्तान वा सोबतान जाल्ल्या वरवीं ताज्या विशयांत सांगचें जाल्यार मात्र हांव सांगता. दुसऱ्या कोणा विशयान सांगना की देवाचें उतार सांगता. हालेलुया. 1 कोरिंथ्यान 1:31 व्हडपण उलोवंक सोदता तो सोम्या जेजू क्रिस्ताची एकल्याची मात्र व्हडपण उलोव म्हणटा. हालेलुया. आमच्या बसत कोणे रगत वारोवना. आमच्या बसत कोणे रगत वारयलां पळय तो जेजू क्रिस्त जावन आसा
आणि त्याच्या रक्ता विशांत हांवें परगट करचें. हालेलुया. उगडापणाच्या बुकांत 19 अध्यायांत 13 वाक्य अशें सांगता. हालेलुया. रक्तान शेणयल्लो एक दोंगलो तो नेसुल्लो, देवाचो शब्द ताचें नांव. हालेलुया. रक्तान शेणयल्लो एक दोंगलो तो नेसुल्लो, देवाचो शब्द ताचें नांव. हालेलुया. हालेलुया. कोणें म्हज्या पासत रगत वारयलां पळय, कोणी म्हजी पातकां ताच्या रक्तांत तूं नितळ केलां पळय, ताच्या विशयांत उलोवंक मात्र देवान म्हाका अधिकार दिला. हालेलुया. हालेलुया. मेल्ल्या व्यक्ती पासत हालेलुया हांवें उलोवचें न्ही. हांवें जीव आशिल्ल्या व्यक्ती पासत हांवें उलयचें. जीव आशिल्लो व्यक्ती जेजू क्रिस्त मात्र, आनी येद्दळ कोणूच मेल्लो व्यक्ती हालेलुया जीवक जावंक ना. हालेलुया. ते एका जाग्यार आसात, पण जिवंत जाल्लो व्यक्ती जेजू क्रिस्त मात्र त्या हालेलुया ताच्या विशयांत उलयता आसतना हालेलुया मेल्ल्या व्यक्तीक जीव येता. ताच्या विशयांत उलयता आसतना हालेलुया पिडा शिडा गुण जाता. त्या शब्दा विशयांत उलयता आसतना हालेलुया सैतानाची कामां नाश जातात. त्या शब्दा विशयांत उलयता आसतना देवाची महिमा पळोवंक मेळतात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून कितले हांव शब्द उलयतां गे तांचो आशिर्वाद जाता. पूण शब्द आयल्या कुडले कोण पळय शब्दा विशयांत उलयता ताका आत्मान ससूंक मेळटा. त्या देखून जेजू म्हणालो, म्हज्या पासत तुमकां आत्मान ससूंक दगदणी बगंक सर तरेचें घडपाक तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळ्ळें जाल्यार तुमी कितले बागे संतोश पावा, उल्हास पावा. यथेच प्रतिफळ तुमकां तयार आसा सर्गींच्या राजान. तुमच्या आदी आसल्या प्रभादांक ताणें तशेंच सदक दिल्यात. हालेलुया. त्या देखून क्रिस्ताक आमी स्वीकार करता आसतना कोणी आमच्या मुखार रावोन दी, शब्दाक आमी रिसीव करतना कोणी आमच्या मुखार रावोन दी आमी भिवचे नाका. शब्द आमच्या जिवितांत राखता. हालेलुया. ह्या संदेशा खातीर एक घडीभर आमी दिमी गेली समया मुखार. हो संदेश आयकल्लो कोणी दोन पांय दवरलो आसा वय जाल्यार शब्दाक स्वीकार करचें गी, संप्रदायाक स्वीकार करचें गी म्हणून आज चॉयस तुजें जावन आसा. शब्दाक रिसीव केल्यार शब्द देव म्हण पातयेवन शब्दा खातीर तुवें हर एक आत्मान सोंसल्यार सर्गींच्या राजांत म्हाका आनी तुका इनाम आसा. सर्गार व्हड एक फेस्त जाता. संवसाराच्या चड फेस्तां पैकी एक पातकी आपले पाताक वळखून ताच्या जिवितांत हालेलुया क्रिस्ता थंय वा देवा थंय परता जाल्यार ताच्यान व्हडलें फेस्त ह्या संवसारांत दुसरें ना. त्या देखून उतर आयकल्लो कोणी हाजे उतराक अधीन जावंक आशेता जाल्यार ताच्या पसत आतां मागणें करता. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयकल्लो संदेश आनी आयकतल्यांक तुज्या अधीन करता. बापा कोणी संप्रदायाच्या वाटेन आसा जाल्यार आज उतर आयकून ताच्या जिवितांत एक बदलावण दी. ताका एक तूं धैर्य दी, ताका एक तूं बळ दी आनी संपूर्ण उतरा खातीर अपमान सोसूंक निंदा सोसूंक खंयच्याक भियेन आसतना उतार म्हाका राखता म्हणलें एक एनॉयंटींग ताजें तूं दिजे म्हूण मागता. हें प्रार्थना हांव करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरा मारी देव तुमचे आशिर्वाद.